खाणी संदर्भान हांव उलोवपाक बसतां किंवा बरयतां तेन्ना म्हज्या मनान एक खंतय आसता आनीक एका अर्थान असो रागय आसता. खंत इतल्या खातीर कारण इतलें बरयतात आमी. म्हाका दिसता 4 पुस्तकां येयल्यात ह्या विशयान आनी सतत हांव ताचेर बरयतां, सतत उलयतां. म्हणजे सरकाराच्या कानान तें पावना काय कितें, सरकार ताच्या संदर्भांत कित्याक जागरूक जायना, ही खंत. आनी दुसऱ्या अर्थान तेंय बरी गजाल घडटा की लोक आतां जागृत जावपाक लागल्यात. लोकां मदीं आतां राग उत्पन्न जाला, एक असंतोश आमी खुबशे कडेन पळयतात. काल मुळगांवच्या लोकांनी एकठांय येवन सरपंच आनी सगळें आशिल्लें हां. पयलीं कितें जातालें की खाणी संदर्भान जेन्ना कितें उद्रेक जातालो, लोकांक राग व्यक्त जातालो, तेन्ना सरपंच आनी बाकीचे पळय जे पंच मेंबर ते तोंड धांपून ओग्गी बसताले, कारण तांचे हित संबंद तातूंत भितर आसताले. आतां सरपंचय उठ्ठात, गांवचे लोक, शेतकार उठ्ठात. आमी आमी आतां पळयतात मुळगांव उठले, ताचे पयलीं पिसोल्ले तेचे तर लोक सामके आक्रमक जाल्ले म्हणटात. पिसोल्लेकार म्हणटा तर आमकां मायनींग नाकाच. कांय लोकांनी ताचे पयलीं तर आमकां मायनींग चलोवपाक दियात, कारण आमकां गांवचे प्रश्न खबर आसात, अशे तरेचो व्यू पॉयंट मांडिल्लो. आनी आतां आमी पळयतात मुळगांव किंवा पिसुल्ले दोनी कडले लोक रागार जावन उलयतात, सरकारा संदर्भान असंतोश व्यक्त करतात. काल तर सबंद मुळगांवचे लोक रस्त्यार आयिल्ले आनी तांणी वेगवेगळे प्रश्न मांडल्यात. आनी तांचे प्रश्न पळयात. ते म्हणटात की मुळगांव 164 हेक्टर क्षेत्रान भितर मायनींग जावपाचें आहा. म्हणजे इतल्या क्षेत्रान मायनींग जेन्ना जाता, थंय जेन्ना पिसुल्लेचें जालें तशें जातलें. पिसुल्ले कितें, पिसुल्ले हो हांव सुद्दां म्हणटा, पिसुल्ले हो गोंयांतलो सामको निसर्ग संपन्न आनी सोबीत गांव. तो ना करून उडयलो, ना नपश्चात. तशेंच आमच्या कितले रिवणाच्या गांवा बद्दल जालें. रिवण हो इतलो सुंदर गांव, थंय आतां मायनींग सुरू जावन जर अशे तरेन पिसुल्लेची जर गत जर जाली तर हे दोनी गांव ना जावन वतले. आनी त्या संदर्भान मुळगांवच्या लोकांनी जे कितें माहिती दिल्या ती तुमच्या मुखार दवरता. तांणी म्हणलां 164 हेक्टर क्षेत्रान मायनींग सुरू जालें जाल्यार 14 देवळां वतलीं. त्या भायर जवळ 230 घरां वतलीं. शाळा, तलाव, पंचायत क्षेत्र हे सगळें ना जातलें. म्हणजे ह्या गांवचें पळय जें म्हणून एक स्वरूप आशिल्लें, तें स्वरूप मायनींग कंपन्यो ना करपाचें आसात. आनी त्या संदर्भान गांवच्या लोकां कडेन इल्ली चर्चा करूं ना. सरकाराची ही एक लागणूक आशिल्ली की गांवच्या लोकां कडेन वचप, तांचे कडेन चर्चा करप आनी एक संवाद. गांवचे लोक, पंचायत किंवा ग्रामसभा धर आनी मायनींग कंपन्यो आनी सरकार. आनी सरकाराचें काम आशिल्लें की मायनींग ज्या पद्दतीन चल्लां ताचेर एक नजर दवरप. कारण सरकारची वेगवेगळी खातीं आहात. सरकारचें सगळ्यांत इम्पॉर्टंट खातें म्हणजे खाण खातें. खाण खात्या कडेन एक जबाबदारी येता. म्हणून सरकारान सर्वोच्च न्यायालयान उतर दिल्लें कांय वर्स पयलीं की आमी खाण खातें सक्षम करतले, थंय तज्ञ नेमतले आनी खाणीचो पळय जो कितें उद्रेक चल्ला ताचेर नजर दवरतले. पूण गजाल अशी जाता की खाण खातें सरकारच्या सामकें ताब्यान, सरकाराक ताका पूर्णता सजग आनी एक्टीव दवरपाचेंच ना. कारण सरकार आनी मायनींग कंपनी हांचे भितर एक कशें तरी अशें एक हित संबंद निर्माण जाल्यात आनी इतले वर्सां हित संबंद निर्माण जाल्यात ते सरकाराक सोडोवपाचे नात. सरकार ताच्या संदर्भान रोखठोक भुमिका घेना. आमचे गोवा फावंडेशन ही संस्था सतत त्या संदर्भान जागरूक आसा. सर्वोच्च न्यायालयान गेल्ली तेन्ना सरकाराक जाप दिवची पडली की ना, आमी आतां हाजे फुडें उपाय घेतले. पूण आमी पळयतात खाण क्षेत्राचे भायर काडून दवरिल्लें जितलें म्हूण मीन आशिल्लें तें सरकार म्हणटालें की ना ना, तें आमी तें मायनींग कंपनीचें म्हूण. गोवा फावंडेशन झगडलें आनी सांगिल्लें हे भायर उडयल्लें मायनींग सरकारान ताब्यान घेवपाक जाय, निमाणें सरकाराक ताब्यान घेवचें पडलें. त्या संदर्भान कोट्यांनी रुपये मेळ्ळे. हो जो कितें म्हाल आसा ताचें ई ऑक्शन जावचें हाजे खातीरय सरकार तयार नाशिल्लें. ई ऑक्शन जावचेंच न्ही, हो खाण मालकाचें हो सगळो ओर अशें म्हणून भुमिका घेताले. गोवा फावंडेशन परत एकदां लढलें आनी सरकाराक इतलो मोठ्या प्रमाणाचेर निधी मेळ्ळो. आनी आतांय तर खाणीचो एकूण लिलाव करपाची सरकाराक इल्लीय मानसिकता नाशिल्ली. आतां 9 खाणींचो लिलाव जाला. सरकाराक मोठ्या प्रमाणाचेर निधी मेळटा, महसूल प्राप्त जाला. आनी अशे परिस्थितीन सरकारान आतां जे पळय कितें आळसाय, दिरंगाय किंवा जी कितें हँड इन ग्लोव्ज अशे तरेचें पळय जें वर्तन आसा तें सरकारान सुदारपाची गरज आसा. आनी त्या संदर्भान म्हाका दिसता गोवा फावंडेशनान गोंय सरकाराक जें पत्र बरयलां हालींच ताचेर एक नजर मारपाची गरज आसा. हें पत्र सरळ म्हणटा की आमी कांय वर्सां पयलीं सर्वोच्च न्यायालयान जे पळय गेल्ले त्या वेळार सरकारान प्रतिज्ञापत्र दिल्लें सर्वोच्च न्यायालयाक की आमी हाजे फुडें आमचो कारभार सुदारतले. हाजे फुडें आमी मायनींग संदर्भान एक निती नियम तयार करतले. मायनींग कंपन्यांचेर हे सबंद एक धाक निर्माण जातलो आनी सरकार सामकें सुत्रबद्ध रितीन मायनींग इंडस्ट्री बरे तरेन चलची हाचे खातीर प्रयत्न करतले. दुर्दैवान जालां अशें, हें जें पळय गोवा फावंडेशनान सरकाराक पत्र बरयलां तें आमच्या हातान येलां.
तातले कांय मुद्दे हांव तुमकां वाचून दाखयतां. सरकार कितले घाळ रावता, सरकाराचे हितसंबंद लागेवंदे कितले खर सामके भितर मेरेन रोंबल्यात, हातूंतल्यान उजवाड पडटा. आनी म्हाका दिसता ह्यो समजून घेवप गरज आसा, तुमी समजून घेयात. ते म्हणटात की सरकारान अशे तरेचें प्रतिज्ञापत्र सर्वोच्च न्यायालयाक दिल्लें आनी सर्वोच्च न्यायालयाक ताणें सांगिल्लें की आमी हाजे फुडें पूर्णतः एक्शन घेतले. मायनींग कंपनी ज्यो चुकतात तांकां धरतले, तांकां कानाक धरतले, तांचेर एक्शन घेतले, तांचेर व्यक्ती किंवा कंपन्यो हांकां काळ्या यादीन घालतले. अशे तरेचे सबंद प्रतिज्ञापत्र दिल्लें. कांय अटी सर्वोच्च न्यायालयान सरकाराक घाल्ल्यो आनी सरकाराक तांकां पाळो दिवपाचें आशिल्लें. सरकारान ताका पाळो दिवंक ना. लक्षांत घेयात, ह्याच फाटभुंयेचेर कांय म्हयने पयलीं 9 खाणींचो लिलाव केला आनी आतां ते पर्यावरण मान्यताय मेळोवपा खातीर ह्यो कंपन्यो प्रयत्न करीत आसात. गोवा फावंडेशन म्हणटा आनीक 1 वर्स तरी तांकां पर्यावरण मान्यताय मेळची ना, कारण ताजे खातीर जे पळय निती नियम तयार करपाचे आहा ते सरकारानूय करूं ना आनी ह्यो कंपनी ताका पाळो दिनात. म्हणटकीर आतां हाजे फुडें पर्यावरण मान्यता घेतना ह्यो कंपन्यो कितें कितें गुड्डलसांवां करतात हाचेर बारीक नजर दवरपाची गरज आसा. आनी ह्या कंपन्यांक ज्यो ज्यो कितें अटी घाल्ल्यो सर्वोच्च न्यायालयान ताका त्यो पाळ दिवपाच्यो आशिल्ल्यो, त्यो खंयच्यो खंयच्यो ताणें पाळो दिवंक ना ताजी एक वळेरी गोवा फावंडेशनान दिल्या, सरकाराक पत्र बरोवन ताका याद करून दिल्या. त्यो तातले कांय हांव तुमचे नदरेक हाडून दितां. ताणें म्हणलां की 40 कंपन्यांच्या विरुद्ध 40 अशे तरेच्यो जे की तांचे पळय जे कितें घाळ ते रावल्यात त्या संदर्भांत राज्य सरकारान एक्शन घेवपाची आशिल्ली. हें उल्लंघन जवळ जवळ 40 प्रकरणाचें उल्लंघन जाल्लें. सरकारान त्या संदर्भांत लुकसाण भरपाय मेळोवपाचोय प्रयत्न करूंक ना किंवा FIR तांचे ह्या कंपन्यांच्या विरुद्ध दाखल करपाचो सरकारान उतर दिल्लें, ताकाय सरकारान पाळो दिवप ना. सरकारान म्हणिल्लें की वर्सांतल्यान 3 वेळा आपूण ह्या खाण जे पळय क्षेत्र आसा प्रत्येक कंपनीचें तातूंत वचून नियाळ घेतले, तातूंत ताची तपासणी करतले. सरकारान 2015 ते 18 ह्या वर्साच्यान हो नियाळ घेवपाचें काम सुरू जावपाचें आशिल्लें. सरकारान ताका करूंक ना आनी हे नियाळ घेतकीर जो पळय अहवाल येतलो तो अहवाल वेबसायटीचेर मायन्स खात्याच्या वेबसायटीचेर तो दाखल करपाचें आशिल्लें. सरकारान तें करूं ना. सरकारान 2012 आनी 13 आपल्या अर्थसंकल्पांत म्हणिल्लें की मायनींग कॉरिडोर बांदतले. मायनींग कॉरिडोर इतल्याच खातीर कारण मायनींग कंपन्यांचे जे पळय ट्रक चलतात ते रस्ते पयलींच आमचे रस्ते सामके ल्हान अरुंद आसात. थंयच्यान वतात, शाळेंतल्या भुरग्यांक माड्डीत वतात, रस्त्याचेर रक्ताचो चिखल करतात आनी मोठ्या प्रमाणाच्या लोकां मदीं असंतोश आशिल्लो. ताका लागून एका अर्दान मायनींग कंपन्यांचेय तांकां इल्लें फास्ट वचूंक मेळटलें आनी बाकीच्याच एकूण नागरिकांक त्रास जावचो ना म्हणून असो तरेचो मायनींग कॉरिडोर जावपाचो आशिल्लो. आनी प्रायोरिटीन सांगें, कुरपें, कुर्तरी हांगा ते प्रायोरिटीन जावपाचें आशिल्लो. अजुनूय हो कंप्लीट जावना. आनी सगळ्यांत ताचें इम्पॉर्टंट पळय, सरकाराक पळय जी रॉयल्टी मेळटा त्या रॉयल्टीच्या 60% पयसो खर्च करून मायनींग कॉरिडोर जावपाक आशिल्लो. फक्त दक्षिण गोंयांत न्ही जाल्यार उत्तर गोंयांनूय अशे तरेचो मायनींग कॉरिडोर जावपाची गरज आसा. हें गोवा फावंडेशनान आपल्या पत्रान सरकाराक कळीत केलां. आनी एक म्हत्वाची तरतूद ह्या मायनींग कंपन्यांनी करपाची गरज आशिल्ली ती म्हणल्यार शेतान पळय जो गाळ पयसो साचला तो गाळ काडून ही शेतां पुर्ववत आशिल्ली तशी करून शेतकारांक दिवप ही एक अट सर्वोच्च न्यायालयान तांकां घाल्ली. आनी आमी पळयतात शिरगांवां तांणी काम सुरू केल्लें पूण शिरगांवचेंय काम ताणें अर्दवट उडयलां आनी फाटलीं 10 वर्सां गोंयांतल्या शेतांतलो गाळ काडपाचे नदरेन मायनींग कंपन्यान इल्लोय प्रयत्न करूं ना. एक मोठें घाळपण हें आमी मान्य करपाक जाय. त्या भायर एक म्हत्वाचें मायनींग कंपन्यांचो भ्रश्टाचार जाचेर आमी सतत म्हणटात मोठ्या प्रमाणाचेर करप्शन जालां. सर्वोच्च न्यायालयान ताचेर बोट दवरलां. ताचे पयलीं शाह कमिशनान म्हणिल्लें आनी गोवा फावंडेशन तर सतत म्हणटा प्रचंड भ्रश्टाचार केला. पयसो सारको भरूंक ना. मायनींग कितले खाण काडले, कितले विकले हाजे संदर्भांतलो तपशील ना. ताका लागून 2013 सरकारान स्वता ह्या मायनींग कंपन्यांच्या विरुद्ध केस दाखल केल्ली. सर्वोच्च न्यायालयान कान धरतकीर त्या केसीचो फाटफुरावो इल्लोय करूंक ना. आनीक हो खरें म्हळ्यार सबंद जो पळय कितें तपास आसा 13 कागाळ नोंद केल्ली. 2018 मेरेन हो सबंद तपास पूर्ण करून ह्या कंपन्यांच्या विरुद्ध कागाळी गुन्यांव दाखल करपाचे आशिल्ले सरकारान करूंक ना. आनीक इतलेंच न्ही तर लोकायुक्त किंवा CBIच्या वतीन ह्यो केसी फुडें वचपाच्यो आशिल्ल्यो. आनीक कांय कंपन्यो आनी तातूंत जापसालदार आशिल्ल्यो मायनींग कंपन्यो आनी मायन ओनर्स किंवा जाका म्हणटात लीज होल्डर्स हांचेर वैयक्तीक रित्या ह्यो केसी घालपाचे आशिल्ले, तांची चवकशी जावपाची आशिल्ली. आमी पळयतात
आतां जवळ जवळ 20 वर्सां जालीं हांव सतत सातत्यान ह्या विशयाचेर बरयतां. म्हत्वाचो प्रश्न कितें आहा की मायनींग स्वयंपोशक तत्वाचेर उबें जावचें. स्वयंपोशक म्हणटा तेन्ना कितें, पर्यावरणाचे सगळे नियम पाळचे. इतलेंच न्ही तर फायनान्स आमी मान्य करया की राज्य सरकाराचे महसूल हाजें एक मोठें स्रोत म्हळ्यार मायनींग कंपन्यो. ह्या मायनींग कंपन्यांक सुयोग्य तत्वाचेर तांकां उबें करपाची गरज आहा. तांचे सबंद वेव्हार तपासपाची गरज आहा. जांकां पळय मायनींग आतां मेळटल्यो, लिजीस जांकां मेळटल्यो, तांकां ते कितलें उत्खनन करतात, ते उत्खनन केल्लो तो म्हाल खंय दवरतात, ह्या म्हालाची निर्यात कितली जाता, निर्यात करतकीर तांकां कितलो पयसो मेळटा, हे खंयच्या फॉर्मान डॉलर्स किंवा बाकीच्या खंयच्या आर्थीक स्रोतान हे पयशे येतात, ह्या पयशांचो विनियोग कसो जाता, ह्या पयशांचो विनियोग गोंयाचो विकास करपा खातीर, गोंयांतल्या लोकां खातीर, शेतकारां खातीर, जांकां त्रास जाता मायनींग कंपन्याचो तांचे खातीर जाता काय कितें, हातूंतल्यान पळय जो कितें येणावळ येता तातूंतलो कांय भाग लोककल्याणा खातीर वापरपाची तजवीज आहा. ही फक्त लोककल्याणा खातीर जाता काय कांय मंत्री किंवा कांय नेते हांचीच बोल्सां भरपा खातीर हो सगळो पयसो वता. आनी सगळ्यात म्हत्वाचें लक्षांत दयात, सरकार हातूंत मुद्दाम घाळ रावता, कारण मायनींग कंपन्यां कडल्यान गोंयच्या राजकीय पक्षांक आनी राजकीय फुडाऱ्यांक प्रचंड पयसो मेळटा आनी हो पयसो इलेक्शनाचेर उजळटात, हो पयसो तांचे राजकीय आनी वैयक्तीक सुखां वाडोवपा खातीर करतात. आनी तातूंतल्यान जाता कितें की मायनींग कंपन्या कडेन किंवा तांच्या वेव्हारा कडेन पूर्ण आडनदर करप, जाय तें करपाक दिवप, हो अशे तरेचो वेव्हार फाटले 20-25 वर्सां चलता, जाका लागून गोंयचें प्रचंड व्हडलें लुकसाण जालां. हें लुकसाण हाजे फुडें जावचें न्हय हाजे खातीर आतां आमी पळय उलोवन मेळटचें, मुळगांव आनी पिसुर्लेचे लोक उबे जाल्यात. बाकी कडच्याय लोकांनी आतां सादुरतायेन हें जें पळय कितें केलां, कितें चल्लां, हाजेर नदर दवरपाची गरज आसा. तुमचे फाटल्यान गोवा फावंडेशना सारकी संस्था आसाच, कारण ती एक जागरूक संस्था. आनी आज पळय ताणें जें पळय सरकाराक पत्र बरयलां आनी ह्यो पळय 40 जे पळय वेगवेगळे जे पळय मुद्दे ताणें उपस्थीत करून सांगला, सरकाराक याद करून दिल्या की सर्वोच्च न्यायालयाक तुमी हें प्रतिक्रिया पत्र दिल्लें, तुमी हाजे संदर्भांत कारवाय करपाची आशिल्ली, ती कारवाय जाता काय ना. म्हाका दिसता लोकांनी आमचे पळोवपी आहात आनी ह्या विशयाचेर आतां खूब गंभीरतायेन विचार करपाची गरज आहा की मायनींग इंडस्ट्री ज्या पद्दतीन चल्ल्या ती तशीच आमी चलपाक दितले काय कितें, किंवा ती सामकी सुनियोजीत अशे तत्वाचेर तिका उबें करतले, स्वयंपोशक तत्वाचेर तिका उबें करतले. ह्या संदर्भांत आमकां सामकें दोळ्यान तेल घालून आमकां जागरूकतायेन ह्या एकूण वेव्हारा कडेन नदर लावन बसपाची गरज निर्माण जाल्या म्हाका दिसता. आनी आमी ह्या संदर्भांत तुमचे कडेन योग्य आनी सडेतोड माहिती आमी तुमचे कडेन पावयत रावतले. तुमीय बी बारीकसाणेन ह्या सगळ्या वेव्हाराचो नियाळ घेयत रावात.